कोळशाचे प्रदूषण नियंत्रणात ना येरादारीचो वेळय कोण पाळना म्हूण आता मुरगांव पालिकेन प्रदूषणाचो रिपोर्ट मागयला। मर्यादे भायर प्रदूषण दिसल्यार लोकांक घेवन रस्त्यार देंवतले म्हूण नगराध्यक्ष दीपक नायक सांगता। म्हाका एका प्रेस मिडियान नदीन हाडून दिलें की ते 7 to 7 करिना, ते मदींच दनपारचे 2 सुद्दां येतात। सो हेचेर हांव ऑलरेडी हांवें सीओक सांगलेलें आसा की तूं पोल्युशनाचेर हें घे म्हणून रिपोर्ट, आनी तो रिपोर्ट गावल्या उपरांत हांव पब्लिकांक अपील करतलो की म्हाजे वांगडा तुमी सुद्दां रस्त्यार येयात, हे ट्रान्सपोर्टेशन बंद करता। पालिका कारवाय करतली म्हूण लोकांक दिसना। दिसान दीस वाडपी प्रदूषणाचेर लोकांनी हुस्को उक्तायला। तांकां म्युनिसिपालिटी वाल्यान पयलीं एक रेजोल्युशन पास केल्लें आनी तांकां सांगलेलें की सांजचे 7 ते सकाळी 7 पर्यंत ते गाडये चलोवपाचें म्हणून सांगलेलें। पण आतां सद्या चोवपाक गेले जाल्यार दीसभर चालूच आसता गाडये आनी हांकां काय पडलेलें ना। म्युनिसिपालिटीन इतले व्हडले तांकां हे दिल्ले आसा तेजे बद्दल काय तांकां गाडीवाल्यांक काय पडलेलें ना आनी काय ना। आनी तुका पळयलें जाल्यार फाल्यांच्यान आतां स्कूल चालू जाल्लें आसा आमचें। 24 hours हे ट्रान्सपोर्टेशन चालू आसता। म्हणजे सकाळी आमच्या भुरग्यांक केन्ना सोडपाक वयता तेन्ना तेंचे ते पोल वयता येता, खूब ट्रॅफिकान प्रॉब्लम जाता। आमी कामाक वयताना आमकां त्रास जाता। हेंच्यान कितें म्हणलेलें की आमी सगळे बंद करतले, पण म्हाका दिसता हेंच्यान कितें तरी घेतला, कितें तरी हांकां पावला म्हणून हे अशें करता। फाटीं आमचो एनवायरमेंटल मिनिस्टर सुद्दां हांगा येवन ताणें सांगलेलें की आपूण पोल बंद करतले म्हणून। ते आमी प्रयत्न करतले की आमी टोटल हांगासून आमी बंद करतले म्हणून। पण आमकां दिसता की कितें तरी हांकां ते म्हणटा न्हू कितें सुटकेसी पावता भशेन तेचें कितें पावला तांकां। सगळ्यांक सेम प्रॉब्लम एवरी डे। जरी तूं सारण मारली कितलोसो कोळशाचो धुळो जाता, हो आमच्या पोटान कितलो वयता, हेचो हेल्थाचेर कितलो परिणाम जाता। भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं आज आसा, फाल्यांच्या डेटीर तांकां रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर जेन्ना जातले तेन्ना सरकार कितें करतली? प्रुडंटा खातीर दिशान परब।